आतां RSS म्हणून ते आडयताले काय तेन्ना खंयचेच ऑर्गनायझेशनान ते तशे एकठांय येवपाक दिनाशिल्ले? हय, RSS म्हणून ऑफिशियली म्हणत नाशिल्ले कोण, कारण ते आनीक चड करतले आशिल्ले. पण सादारणपणान अशें आशिल्लें, जात्रा फेस्त काले बी जर सोडले जाल्यार बाकीचे कडेन लोक 4,000 चड लोक जमले जाल्यार कित्याक जमले तुमी काय म्हणून पोलीस येवन विचारताले, हांगा कितें काम आसा तुमचें, एकठांय कित्याक आयले. अशें जे एक कर्फ्यू जो आसता तो कर्फ्यू गोंयांत आशिल्लोच. म्हणजे आतां जाका आमी हालीं 144 ताजें आतां बदल्लां आसतलें, सेक्शन 144 तोंडाक आमचे 144 बसला. तर तो जो पद्दत आसा ती तांची रेगुलर आशिल्ली आनी सिटीनी तर चड आशिल्ली. पणजी, म्हापसा, मडगांव, बाकी गांवांनी येता सारके फोंड्या तालुक्यांतल्या गांवांनी लोक मंगेशी बी एकठांय येता, कोण पळोवपाक वतालो थंय. पण सादारणपणान मेन सिटीनी तांचें लक्ष आसतलें. पणजी, म्हापसा, मडगांव, वास्को हे 4 शहरांनी खूब लक्ष आसतालें तांचें, कारण हांगा तांच्या दृश्टीन डिफेन्साचे काही युनिट्स हांगा आसताले. ताका लागून आनी शहर म्हणून तांचो दहशत खूब आशिल्ली. सो शाखा चलताल्यो ना, शाखा चलताल्यो अशें आमी म्हणूंक शकना. लिबरेशना पयलीं शाखा चलताल्यो अशें आमी म्हणूंक शकना. एक दोन हांवें सांगलें तें उदाहरण, वज्रम म्हणटात, आनी कांय काळ मागीर ते पुण्याक शिक्षक म्हणून गेले. मागीर कोणेच असो एटेम्प्ट करूं ना की संघाची शाखा सुरू